After the controversy surrounding the Kala Academy, it appears another public infrastructure scandal is unfolding, this time in Kankona. As the first pre-monsoon showers hit the state, water began pouring through the ceilings of Kankona's Ravindra Bhavan, leaking through fans, AC vents, and even the light fixtures, making the building look more like a sinking ship than a cultural center. Devidas Gaokar brings us this report from the ground. काणकोण तालुक्यात रवींद्र भवन जावचे आणि कलाकारांक हक्काची माची मेळची देखून काणकोणकारांची मागणी आशिल्ली आणि कितल्याशा वर्सांनी ही मागणी कंप्लीट जाली आणि काणकोणात जेन्ना रवींद्र भवन उबें जातालें त्या वेळाचेर गोंय राज्याचे कला आणि सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे हांगासर आयले त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की हे जे रवींद्र भवन जे आसा ते पूर्णपणे काम कंप्लीट जाल्या उपरांत इनॉग्रेट जातलें आणि ताचे खातीर जवळ जवळ 3 म्हयने लागतले आणि हे काम कंप्लीट जाल्या उपरांत काणकोणचे जे कलाकार आसात तांचे कडच्यान जे सजेशन आयिल्लें तिवूय जाग्यार पडली उपरांतच मागीर हे रवींद्र भवन फूल फ्लॅश म्हणटा तशें कलाकारां खातीर उक्तें जातलें अशें ताणें सांगिल्लें. पूण दुर्दैव अशें की काणकोणांतलेच कांय फुडाऱ्यांनी आपल्याक बड्डेच्या दिसा किंवा घाई गडबडीन ह्या रवींद्र भवनाची इनॉग्रेशन केलें आनीक ताका लागून हें काम इनकम्प्लीट उरलें आणि हें इनकम्प्लीट उरलें आनी सद्याक आयज परिस्थिती अशी आसा की काणकोण तालुक्यान पयलोच पावस जेन्ना पडलो त्या वेळाचेर संपूर्ण रवींद्र भवनाच्या बऱ्याचशा भागान पूर्णपणे उदकाचो संचार आशिल्लो. लायब्ररी तर इतलें उदक पडलें की पुस्तकां तांच्यांनी पोतयां भरून दवरला आणि एकंदरीत जर पळयलें फॅन एसी ज्या जाग्याचेर होल आशिल्ले वण्टीक स्पेशली बाकीच्या फॅसिलिटी खातीर थंयसरल्यान उदक व्हांवपाक लागिल्ल्यान हें रवींद्र भवन केन्ना कितें जातलें आतां देवाकच खबर अशी परिस्थिती काणकोणकारांची जाल्ली आसा. आयज तियात्र आसलो तेंचो तियात्रा कडेन तें पळोवपाक गेल्यार आयज पावस राती 3 सावन तुगे पावसाचें स्टार्ट जाल्लें. पावस कंटिन्यू जाल्ले कारणान आख्खो तुगेलो वयल्यान लिकेज जावन तुगे स्टेप्सा वयल्यान घोळ कसो व्हांवतालो. कितें आसता आमी जेन्ना लास्ट टायम तेणी आमचे कन्सर्न मिनिस्टरान विजीट केल्ली त्या विजिटाक तेणें कितें सांगलें जुलय जुनाचो म्हयनो आसलो आनीक 3 म्हयने लागतले. 3 म्हयन्या नंतर आमी तुगेलो इनॉग्रेट करचें म्हूण तेही नंतर सुद्दां तेणें ओपन दवरलें की आनी कोणी समज तुमचें सजेशन आहा जाल्यार तुमी येवन मांडा आपूण तें कितें जाल्यार वे आउट कडेन सोल्युशन काडून तरी नंतर फूल फ्लॅज चालू केन्ना जातलें जेन्ना तुमी सांगतले. लोकांनी समज सांगलें ना आज जालें ओपन करपाक जाता तेन्नाय करतलें. पूण काही गजाल्यो काही आपले तुगेले स्वार्थाक आपल्या बड्डे निमित्यान तुगेले पयलीं इनॉग्रेट केले आनी आयज पळय तुगेले तेजी कारणां जाली आतां रिजल्ट आमकां हो मेळो. कितें आसता इन्फ्रास्ट्रक्चराक केन्ना तेतून त्या हितून घाई करपाक आसना. हो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुगेलो बेश्टो तुगेलो हें ताडपत्री मारल्यान तशें जायना ती हितून टायम वयता एक टायम लागतात. पूण थोडे हांकां कित्याक हो मोर देन 55 to 60 CRाक आतां हो प्रोजेक्ट. पूण एकट्याक लागून एकट्या आपल्या बड्डे सेलिब्रेट करपा लागून हो तुगेलो आतां अशें करून प्रोजेक्ट पाड उडोवपाक 9 म्हयने जाताय थिंगा इनॉग्रेशन केल्यार आतां 9 म्हयन्या भितर अशें करून हालत जाल्यार आतां पावस उरला आख्या पावसा उरलो पावसा कितें जावपाचें हें केश रवींद्र भवन चलतलें. आयज तो एक तियात्र आसलो बरो फेमस तियात्र सेबिदा दिवार लोकांनी हावसफूल ऑलमोस्ट तो तियात्र हावसफूल जालोलो. पूण आतां सगळें तें कॅन्सील करूंक पडलें कित्याक हे परिस्थिती सारकी ना. पूण आतां हें चोयला प्रमाणे हें रवींद्र भवन आनी केश करून चलपाचें केश करून मुखार वचपाचें. आमी मोदें मातशें इश्यू काडलेलो तेन्ना मातशें बरें दिसलेलें की गव्हर्मेंटान मातशें आनी डिपार्टमेंटान मातशें सिरियस घेवन त्यो थोडे सारकी करून दिलेलें आनी परतून स्टार्ट केलेलें तियात्र. आतां ही परिस्थिती इतली बिकट आसा की ही रिस्क घेवपाक जायना. हाल पावस जोडलो आनी हिंगा परतून अशेंच करून जालें आनी कोणाक कितें डॅमेज जालो कोणाक कितें शॉर्ट सर्किट जालें ना आनी कितें जालें कोण जबाबदार जातलो. With both the library and auditorium leaking, theatrists who were scheduled to perform earlier today were left with no choice but to cancel the show, citing serious concerns over audience safety and the risk of electrocution. Here's what they had to say. तियात्र दवरलेलो 3:30 वरांचेर म्हणजे आज सगळी तयारी लोकां तिकेट काडून आमगेली 3:30 जावन हो क्रॉस जाली. लोकां पयशे बिशे गेले पूण सडनली आतां कितें जालो पास येयलो आनी आमी हिंगा आसतना पासाक चल जाल्यार आख्खें भितर सामकें फूल उदक पोवन धांवपाक टायम जालो. उदक घुसघुस येवपाक लागलें म्हळ्यार भितर नासलें भितर इश्टर्गेटीचे चडटे तेन्ना आमी आख्खें डिसिजन घेयलें की त्या लायटी कोणाक शॉक येयलो कितें जालें आनी प्रॉब्लेम जाले आनी लोक येयले आनी हालीं धांवमान कितें जालें जाल्यार हालीं रिस्पॉन्सिबल आमचेर येतो म्हूण आमचो तियात्र आतां कॅन्सील केलो. जरी तर तें आज तियात्र आशिल्लो न्ही आज तियात्र जालो 3:30 सेबिदी दिवारालो आनी जेन्ना पळय आतां आमगे कन्फर्म जात्री हॉलाचें तरी तर आमकां टायम मेळ्ळो तरी तर तियात्रा मेळटा जाल्यार आमचो तियात्र परतून दवरतले.
आनी आमी डिसिजन घेयना सगळीं लोकांक सांगिलां तियात्र कॅन्सील टिकेटी ऑलरेडी दिल्ल्यो ऑलरेडी दिल्ल्यो आनी जे कोणाक पयशे कोण रिफंड करपाक ते आमी रिफंड करतले. देविदास गांवकर, सुभाषिश गोवेकर and Bhaktibai Balgi for Goa 365.